My YouTube family, कशी आहे तुम सगळी? आहाय न्हू बरी? आनी आमी आहाय बरी. आनी आतां सकाळीं जालो आहाय 10 आनी 10 स्टार्ट केला म्हगेलो व्हिडियो. सो मागीर म्हणलें मागीर करता म्हणल्यार मागीर तुम जाणें करूंक पावनाय म्हूण. आनी बाब ते गेला इस्कला, वॉल्टर गेलो आहा डायलिसिसा आनी घरा फकत हांव आनी स्कायलन आहाय. सो स्कायलन आयज स्कूल ना, सो हीट वेवा लागोन ना तांकां आयज स्कूल ना म्हूण सांगपा लागलें. आनी वॉलस्ट्रा आहा, वॉलस्ट्रा आहा स्कूल, बट तो येतो बेगीन. लास्ट विका न्हू तेजे पयले विका तशें करून आसलो तांकां देडा सोडटाले. तशें ह्या पुसाकूय बीन तांकां सेम आहा, देडा सोडटो म्हणला आयज आनी फाल्यां. काल मेल येयलो तेंगेली. आनी असोच स्कायलन आहा. अशें कितें म्हणटाय रे? Hi YouTube family. केंस बीन तेणें चोय हेजेर येवपा जाय बीन म्हूण केंस बीन उगयलाय तेणें आपण्यान न्हू रे. Hi. हय म्हण. Hi YouTube family. How you all doing? I'm good. I'm going to clean Dad's car. Ready जाल तो वॉल्टर सांगून गेल्लो आयज गाडी केश्शे भाशेन निवड करया म्हूण. पयर करपा आसलोली, पयर ट्युजडे करपा आसलोली. सो करूंक पावो न्हय, सो मागीर म्हणल्यार आयज करतलें. सो त्या दिसा आनी ह्या दिसा आमगे व्लॉगूय बीन येवं न्हय, कित्याक लास्ट संडे हांव कामाक गेलो न्हू. सो कामां मातशें बंद जालें. मंडे मुगे प्रेशर बीन मातशें डावन जालें सारकें. जाता म्हाका पयलीं जातालें गोंय आसतना अशें करून बाब जालें तेन्ना, वॉलस्ट्रे जालें तेन्ना म्हाका प्रॉब्लम जाल्लो जातालें. सो हेजें प्रेशर मातशें लो जातालें. सो तें आतां आहा केन्ना जाता मुगेलें प्रेशर लो. सो त्या दिसा लो जालें प्रेशर आनी मागीर व्हिडियो बीन कांय करूंक पावना. मातशें थोडी थोडी बारीकशीं कामां आसलो तीं बीन केलीं. तशें जाता जाता आनी गोरमेन साप्प जायना, सामकें जायना आसलोलें, सामकें चड गोरमी जातालें. आनी आयजूय बीन आहा गोरमी सारकी. फॅनांनी रेस्ट उरना, एक एक टायमा सारको फॅन सामको कंटिन्यू उत्ता. मागीर एक एक फावट मागीर बंद करून लायता तांकां, कित्याक तांकांय मातशें रेस्ट जाय न्हू काय म्हूण. Thank you तुमकां सगळ्यांक. लास्ट व्हिडियोचे म्हणजे काल तो व्हिडियो घायलो तो संडे केलेलो, तो मागीर घालूंक पावना आसलोलें. सो तें काल वॉटान अपलोड करून घायलो तो. आनी thank you तुमकां सगळ्यांक. तेगेली रेसिपी तुमकां लायक जाल म्हूण चिकन आनी फ्राय रायसाचो. सो बरो करता तो, बरो जालोले. सो तो येवन एशें म्हूण सांगपा लागलो, कामाचो येवन रावलो तो म्हाका जेवपाक. सो दोगांयनी बाराबर जेयलीं आनी सांगपा लागलो, फ्लॉसी तूं येतरी जेवण काबार म्हणपा लागलो, फ्राय रायस काबार म्हणपा लागलो. सो फेवरेट मुगेलो फ्राय रायस सारको. सो ताका सांगलें पावलो ना येस म्हूण परतून कर म्हूण. सो तुका परतून हें येयलें न्हू काय म्हूण चिकन चिलीचें. सो त्या दिसा कर म्हणलें ताका हांवें परतून. आनी हांव म्हगेली भाजी बीन तुमकां नेक्स्ट टायम हांव जेन्ना हांव भाजी करता न्हू तेन्ना हांव तुमकां शेअर करता. ओके, आनी thank you तुमकां सगळ्यांक. वॉल्टरा पासत तुमी मागताय म्हूण कोण खूंय म्हाका म्हगेली सबस्क्रायबर मेळत जाल्यारूय बीन खबर घेताय. आनी स्पेशली केन्ना म्हाका स्पेशली म्हाका फोनूय बीन कोत्ताय, जी जेंको मुगे नंबर आहाय न्हू ती म्हाका फोन करून तेगे वॉल्ट केन्ना फोन करून खबर घेताय केच आहा कितें काय बीन. फोन करूं मेळना जाल्यार पूण एटलिस्ट म्हाका मॅसेज घालताय. या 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 स्कायलान रावता सकल वचपा रेडी जालो आहा. सो मॅसेज घालताय वॉल्टर बीन केसो आहा काय बीन म्हूण. सो देवान तुमचेर बेसांव घालो आनी अशी आमकां मागण्यां दवराय. तूं म्हणटाय न्हू लायक वॉल्टर वॉल्टरा सदां आमगे प्रेयरान दवरताय बीन म्हणून. सो बरें दिसता आनी आमी तुमकां प्रेयरान दवरताय. जायते जाण मुगेली सबस्क्रायबर आहाय, थोडे जाण मुगे विवर्स आहाय ती सबस्क्रायब केलें ना बट ती चोयताय मुगे व्हिडियो, तांकांय लायक जाताय. सो thank you तुमकां, तुमी अशी करून तांकां प्रेयरान दवराय आनी असो को मोग दियाय आमकां. तुमगे मोग ना जाल्यार आमी आयज पसून इतली मुखार पावनासलोली. तुमगे मोगा पासत आयज आमी इतली मुखार पाव पाव पावली. आनी बेगीनू आमी आमगेले 3K सेलिब्रेट करतली आनी लायव येतली. आनी आतां वयताय आमी सकल, कित्याक वॉल्टर येवचे पयलीं म्हाका क्लीन करूंक जाय. मागीर तो दुया बीन म्हूण सांगतलो कित काय म्हूण खबर ना म्हाका. नाजाल्यार मागीर आनी मातशें रावलें जाल्यार ना वत आनी येतलें सन चडोलें. ओके, सो आतां आमी वयताय सकल आनी दाखयता तुमकां गाडी एस्ताद कितें जालो आहा तो. There's white dirt in it. कितें? There's white dirt in it. And behind and in front. So या मरे आमी क्लीन करूंक. Yeah. हय, आतां तूं कितें कितें घेवपा तूं आतां? A scooter. Scooter scooter घेवन कितें करपा तूं क्लीन न्हू? Play. तूं प्ले करपाचो, मामान क्लीन करपाचें. Yeah. I will do the photo. No, I will do the video that look at the car. Okay, आं, तूं व्हिडिओ करतलो मामा क्लीन करता तेन्ना? एशे हाटल्यानी आनी सांग तांकां. आं, तूं व्हिडिओ करतलो? Yeah. आं. आनी मुगे एक सबस्क्रायबरान सांगलां हांव ना, सो मुगे एक सबस्क्रायबरान सांगलां हांव काळें जालें म्हण. वय, हांव काळें जालां सारकें. पयर बिचीचेर गेलो न्हू, तेजेन आनी जालें काळें. आनी कित करपा तें आतां म्हाका खबर ना. आतां हांव कित करून हांव मातशें मुगेली स्कीन ग्लो करूं काय म्हूण, सो कांय सजमना. कितें म्हाका टिप्स दियाय तुमी. आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार तुमी चोवपा शकता हे मुगे पॅचीस हिंगा आहाय ते बीन. सो ना, हांव लास्ट टायम हांवच्यान गोंय गेलो न्हू, इंडिया गेलो तेन्ना, सॉरी, हांव तेन्ना गोंय गेलो न्हू तेदोना हांवें ना मुगे चॅक केलोलें बॉडी, कित्याक म्हाका हिंगा आसतना म्हाका प्रॉब्लम जालोलें. सो एशें कोन्न हेर फॉल जावपा लागले, म्हाका वेट वाडपा वाडत रावपा लागलो. सो हांवें वॉल्टरा म्हणल्यार मुगे म्हाका कित तरी जालां, म्हाका कित तरी म्हणजे मुगे जिवाक कित तरी चेंजीस जालाय म्हूण तेका. आनी हांवें मागीर म्हणलें गोंय वयता तेन्ना हांव मागीर चॅक करता म्हूण. सो हांव म्हणलें कारण हांव गोंय चॅक करूंक गेलोलें. सो चॅक केलें जाल्यार म्हाका तें पीसीओसी मेळ्ळें. सो म्हाका आतां पीसीओसी आहा, तेजेर मुगे वेट वाडत वयता. कितें खायना जाल्यार लेगीत मुगे वेट वाडटा आनी मुगे तोंडा हें दिसती पडटा न्हू, सो तेजेर मुगे तोंड काळेंच दिसता. ओके, सो वखदां दिलोली, सो ओन्ली 4 मंथ्स तेमी दिलोलें, बट म्हाका कांय बऱ्या पडलें ना. लायक मुगेलें आसलो तशें आहा, म्हाका कांय चेंजीस अशें दिसलें नाय. मागीर सेकेंड थींग म्हणल्यार डॉक्टरान सांगलें म्हाका एक्सरसायज कर आनी डायट फॉलो कर म्हूण. तें डायटांतलें ना म्हूण म्हाका डी फॉलो करूंक जायना आनी एक्सरसायज नातलें एक्सरसायज करपा हितूंतलें म्हाका ई बीन हें जायना. सो एक्सरसायज मिन्स करूंक वयता एके पाटी, पूण मागीर कोत्ता मातशें, बट जायना. डायट जाल्यार म्हाका जायना, क्वॉन्टिटी आनी खावपा तुमी जाणाय, पयलसान हांवें येयलो मनशां मागीर कितें जाता तें खावपा मातशें हें जाता. बट हांवें आतां मातशें शुगर बीन घेवपा मातशें उणी केलो आहा, बट चोया आतां केशें जाता तें. म्हणटा न्हू जे या रे बाबा, स्कायलन सांग बेजार कोत म्हाका या म्हूण सकल. सो जितलें म्हणटा हांव एवॉयड कोत्ता शुगरा बीन खावपा ना, कितें स्वीट हें करपा ना म्हण, तेन्ना टेम्पटेड जाताय. लायक कितें जाण तूं, कितें फंक्शन येता, कितें जाता आनी खायनासतना केशें कोन रावपा जाता न्हू. वॉल्टा आहलो जाल्यार म्हाका दोन आनी सांगता आहलोलो उतरां तो ना बरें आहा. सो चोया मागीर. ओके, सो सवयता आतां आमी सकल, कित्याक बाबूय बीन म्हाका बेग बेगीन सकल गाडी निवळ करता आनी बेग बेगीन येवन रांदपा जाय. सो आयज रांदतो हांव शीत. हांवें म्हण तुका काल राती केल्लें, कोडी करपा जाय, कोडी बेश्टी सोराक कोत्ता म्हूण सांगलेलें. आनी गाळमो आहा सुके सुके सुंगटांचो, तो कोत्तलो. सो नेक्स्ट टायम तुका चोयता, टायम मेळत जाल्यार हांव तुमकां मुगेली रेसिपी शेअर करता आनी लेट जालें जाल्यार हांव करपा ना, नेक्स्ट टायम केन्ना कोत्ता दाखयता तुमकां. ओके, सो आतां वयताय सकल आनी स्कायलन रावता म्हाका. वॉल्टान गाडी कार निवळ करपा वॅक्यूम ऑर्डर केलोलो ना म्हणटा, वॅक्युमांतलें हें येयना, कितें येयना, चिकोल वोण लेगीत येयना. सो ताका लागून म्हाका हें घेवचें पडटा, कित्याक तें वॅक्यूम मातशें परस तें सुपान बोल जाल्यार मातशें बऱ्या पडटा. मेन म्हणल्यार घरांत जायी ना जावं भायर उरत, घरांत जायी घेता. स्कायलन पावलो चोय सकल, सायकल घेवन यो खंय आपणाली. हांव सकल आसलो, वॉल्टर बीन फोन करीत बीन म्हूण फोन घेता मातशें. हांव कडक वत मरे. हा सोड, आरे काराचाय हाडूंक ना, चोय सगळें घेवन येयलें, काराचाय हाडूंक ना, परतून वयचें पडलें म्हाका वयर. भायर येतरी पर्यंत गोरें दिसलें हांव, चोय बरें दिसता न्हू गोरेंशें, पूण मुगे चोय दिसती पडटा न्हू तुमकां तोंडाकू. चोया कितें जाता तें. आतां वयता वयर, काराचाय घेवन आतां. आनी हांव चाय घेवन येयलें, लॉक काडया. आवय, दाखयलो न्हू गाडी हालत चल तशें आहा, सगळें क्लीन करूं जाय. ए मूव सायड. तें सोल कोसा आहा चोय. आनी आतां कॅप बीन घालून येयलो चोय हो हिरो. ओके, सो हांवें सगळें क्लीन करून घेता आनी मागीर मेळटा. चोय, सो कोस आहा तांकां ना आनी वत येतलें. Okay. Look at Dada's car. फाटल्यान आसा. Look, Dada's car. Now mama making the clean. Look. Look, I'll go round. Look, Dada's car wheels. Look at Dada's wheel. And look at Dada's car. So dirty. And look at Dada's. Look, my mama's trying to clean it all. And look, huh? Go back go. And look what mama's doing. मातशें हां mama, you can see mama. Yeah, look what mama's doing. What doing mama? And also Skylar. And look at my toys. See? It's all there. Where we live, Mama? आनी आतां हांवें मातशें क्लीन करून घेयलें चोय हिंगा सगलो कोस पडलो आसलो तो. आनी हांवें हाटल्यान न्हू क्लीन केलें सगळें, काडलें कोस बीन आसलो तो बीन सगलो क्लीन केलें चोय. आतां मातशें मुखार कोत्ता, मुखारूय बीन कोस पडलो आहा सगलो तो मातशें कोत्ता. ना चोय स्कायलान हिंग खेळटा तें हें घेवन, स्कूप घेवन, हातर घेवन. चोय कितें करता रे तूं? आयज स्कूल ना ताका न्हू रे? चान्स तेगेलो. सो गरमी जाता चड, गरमी जाता सारकी. फाटल्यान जालें तेणें करून मुखार मातशें कोत्ता आनी वयता. ओके चल मेळटा. आनी न्हू मुगे न्हू गाडी क्लीन करून जाली, दाखयता तुमकां हांव. चोय चोय. That's not your गाडी. आनी कोणाली? It's Dada's. It's mine. But who clean it yesterday? Mine. Dada, no? हय चोय कितें सांगता तो. मुगे गाडी क्लीन करून जाली म्हळ्यार मुगे न्हू खंय ती धाडा खंय. चोय भितर मातशें क्लीन केलें हें सगळें सगळें. चोय हय स्कायलन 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 गाडयेचेर हें दोडायता. चोय सगळें हें केलें. तेगे टॉयज बीन हाडून दवरलो तो स्कायलनागे टॉयज तेशीय बीन क्लीन केलें. ओके आनी सगळें जालें. आतां मुगे थोडेशें हें सामान आहा तें वयर दवरपा जायें आनी थोडेशें मुगे गाडयां आसलें सामान आहा तें हाड हिंग दवरपा जायें. सो तें हाडून दवरता आनी मागीर जालें. सो हांव आसलो परस आनी काळ जातलें. सो मागीर तूं म्हाका मागीर वळखोपा नाय न्हू आनी उजवाडा येता मातशें. सो आसलो परस आनी काळ जालें हितून. थोडेशें मुगे तें सामान आहा तें हाडून दवरता, गाडयांक घालता. आनी हांवें वॉल्टरा सांगता हांव गाडी हांवें क्लीन केलें ना म्हणटा. सो रांदता बिंदता म्हळ्यार म्हाका ओगोज जालें. मागीर चल आमी दोगांय करया म्हणलें, करया म्हणटलें. चोया तेगे रिएक्शन कितें दिसता कितें तो. ओके सो कितें सांगता तो. चोय म्हणटलो तुका सांगलो न्हू, तुका सांगलो न्हू आपूण येवचें ना पयलीं क्लीन कर बुडू. चोय आपूण करना तूं वचोन कर म्हणटलो चोय ना जाल्यार. ओके सो मेळटा मागीर. वयर वयता सगळें मुगे धुता तो हेड बीन सगलो वता तो धुवपा जायो ताका सगळो कोस लागलो आहा. ओके मुगे थोडें सामान आहा तें हाडून दवरता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी हांवें तुमकां सांगलो न्हू म्हाका थोडें सामान आहा तें ऑन गाडयान दवरूंक जाय म्हणून. सो चोय सामान म्हणजे टिश्यू टिश्यू पॅक आहा. आनी हांवें ना हें ना शिनाचें सोन्ना ऑर्डर आयलोली दाखयता तुमकां. एक कडेन दवरलें कित्याक एक कडेन दवरलें. सो चोय हें सो हें ना वॉलस्ट्रा लागून हांवें ऑर्डर केलोलें. सो लॉंग जर्नी हितून हय घाम येयली सारकी. सो लॉंग जर्नी हितून ना घेन हें ना म्हाका बऱ्या पडटा. सो ना वॉलस्ट्रा एके पाटी बिचीचेर सोन बीन येता तेन्ना टायर्ड जाता. सो तो मागीर न्हिदता. सो मागीर तेगे माने लागून ना हांवें ना तें फ्लायटा वचनाय. सो नेक पिलो तो घेयलो आसलेलो बट तरी पसून तेगे मान ती हें जाता. सो तेका लागून हांवें हें चोयल्लें शिनाचें. सो हांवें एक ऑर्डर केलोलें. सो तेका तेगे मान अशें करून तो बेल्ट घालून अशें करून धरतो म्हूण. सो तें एक ऑर्डर केलें, तें काडून दवरलो हांवें. तें नाजाल्यार हिंग थिंग पडटो न्हू अशें म्हणलें आनी तें हें केलोलें. आनी हें केलो हांवें किड्स ऑन बोर्ड म्हूण. सो पयलीं आसलोलें बेबीज ऑन बोर्ड म्हूण आसलो न्हू. सो तें सामकें पिड्यार जालें मुगेलें सारकें कलर. यार you not a baby now, you become a big न्हू. आतां उदक वारोया. सो तें केलो हांवें. सो तें एक लायतलें मागीर मागीर लायतलें वॉल्टर हितूरी. सो तें एक केलो हांवें. आनी तें सो हें दोनूय व्हरून दवरता कित्याक हिंग वयर आसल्यार ना हिंग वयरूय उत्ताय ती सोकोल मागीर. सो सोकोल मागीर पावनाय वचनाय गाडयां पावनाय अशें म्हणटा. आनी अशें म्हूण हांव आतां ती एक कडेन दवरलो न्ही आनी आतां हांव ती व्हरून गाडयां दवरता. आनी गाडी हांवें लॉक करूंक नासली. सो हें सगळें सामान दवरता. आनी चोय तें सांगलो तें सामकें कलर हें जाला. सो हें बाब जालें तें जेन्ना घेयलोलें सामको कलर बीन तेजो हें जालो आहा सामको फेड जाला. चोय सो कलर गेला ताका लागून हांवें एक ऑर्डर केलोलें. सो सोमतें क्लीन करपान मारपाचें. सो तो वॉल्टर येयलो म्हणटरी मारता. आनी असो हें बसयलें हांवें. सेम अशें आसल्यार बऱ्या पडटा सामान कितें वयर दवरूं पड मेळटा. आनी आनी हेचो हें घालता बॉल्स्टरागे हेचो हेका दाखयता तुमकां केशें कोन्न तें. आनी हांवें हेचें घायलें. सो एशें कोन्न तें घालपाचें. आनी मागीर सीट बेल्ट एशें कोन्न येयलें म्हणटरी तें मागीर एशें कोन्न हें उत्ता मागीर तेज्यान तेजेर एशें कोन्न तकली धरूंक मेळटा. ओके सो मागीर सारको येयलो ना तो. सो दाखोवपा एकल्यान जालें न्हू दोनू. सो केन्ना आमी गाडयान बसताय बीन जाल्यार हांव तुमकां बॉल्स्टर घायलें जाल्यार दाखयता. ओके सो मागीर जालें सगळें क्लीन. आनी आतां आमी वयताय वयर. उठ रे. फकत गाडी उरला धुवपाची. हें सगळें भितर क्लीन केलें हांवें. ओके चल आतां वयताय न्ही रे. येयलो तो वता परतून. सो आनी आतां म्हाका सो आनी आतां म्हाका रांदपा जाय. बेगीन रांदून काडटा. सो आतां जालो आहाय 11:30. सो शीत म्हणटा म्हाका करूं नाका, कोडी करपा जायी. आनी सुंगटां गाळमो. सो सराकू कितें कोत्ता म्हूण सांगलां ताका हें. आनी गाळमो आहा न्हू सो तो कोत्तो म्हूण. आनी आनी मागीर वचोन जाय म्हाका आमकां ग्रीनफर्ड. सो ग्रीनफर्ड वयता हांव स्कायलाना आनी वॉलस्ट्रा तेंगे केंस कातरपाक कित्याक आमकां आहा एक फंक्शन सॅटरडे. सो ताका लागून मातशें तेंगे केंस मातशें कातोवन घेवन येता. सो वाडलो वाडलो म्हणजे चड वाडलो नाय बट बेश्टें एशें कोन्न ट्री हें कोत्ता ट्रीम कोत्ता चड मातशें हें हाय. मागीर मेळटा तुमकां. बाय. आनी हांव गाळम करपाक रेडी करूंक गेलोलें. सो चोवपाक गेलें जाल्यार कोथमीरूय ना थिंगा. सो कोथमीर ना न्हू. सो म्हणलें बाबा म्हणलें वचोन घेवन. आनी हेचोय तें सुपर स्टोर. सो ताका आमी येल्लो शॉप म्हणटाय कित्याक तेगे येल्लो हें कलर आहा न्हू. सो ताका आमी येल्लो म्हणटाय तें सुपर स्टोर. सो हांव जाय फाटी हिंगा येता एमर्जन्सी कितें जाय बीन जाल्यार. सो तांबडे भाजी मेळटा काय म्हूण चोयतालें बट ना हय तेंगेली तांबडे भाजी. सो वॉल्टर म्हणटा आपणें हापा रूच येयली म्हूण. सो मेळटा काय म्हूण चोयतालें बट मेळो ना म्हाका. सो कोरियंडर घेयली आनी स्कायलनान घेयली आनी आपल्या आयस्क्रीम यो उठ रे तेच यो यो बेगीन यो बेगीन यो. सो राव आं आयस्क्रीम घेयलाय. आनी आतां आमी आनी हांवें कोरियंडर घेयला सांगलो न्हू तेका लागून येयलो म्हणून. सो आतां वयता. आनी आमी चोय पावलीं घरा कडेन आनी स्कायलनान ना आयस्क्रीम घेयल्ल्यो थिंगसान येता म्हळ्यार चोय मोजान मेल्ट जाल्यो. सो तेकाय सांगलें मातशें फ्रिजीन दवर म्हूण. तो फुगोवन गेला. मातशें डिपां दवरता. मातशें तेगे घोट जावं दी त्यो. ओके आनी तेदो म्हणल्यार सो तेदो म्हणल्यार हांव म्हगेलें गाळम कोत्ता. आनी हाडले पेप्सी हाडलेल्यो त्यो दिता ताका सद्या. सो जायना गरमेन. हेचो आतां हांव रांदपा येयला. रांदपा म्हणल्यार आतां हांवें वॉल्टराक कॉल केलोलें. सो काडूंक पडटा मातशें. सो वॉल्टराक कॉल केलोलें की तेगे डायलिसीस जालें काय म्हूण. आनी वयर म्हूण सांगतालो. आनी आतां हांव येयलो आहा मागीर रांदपा. रांदपा म्हणल्यार हिचो कोडी दवरलो आहा हांवें गॅसाचेर आनी चोय किसमुरा रेडी कोत्ता. सो किसमुरा म्हणलो न्हू तुमकां टायम मेळ्ळो जाल्यार शेअर कोत्ता म्हूण. सो चोयता केशें जाता तें. सो बरें जाता जाल्यार तुमचे कडेन हांव शेअर कोत्ता व्हिडियो घालतलें. ना जाल्यार हांव घालपाना कित्याक लास्ट टायम हांवें एक पाट केलोलें वॉल्टर म्हणपा तुगे बरी जाल ना म्हूण तितली. आनी आतां चोयता केशें जाता ती. ते पाटी केशें जाता ती म्हगेली किसमूर. वॉल्टर कितें सांगता तो. वॉल्टर असो येयलो डायलिसीस कोन्न आतां भितर सत्तींग आहा. आनी गाडी निवळ करपा आहा करूंक पावलो ना. कशें तुमी सगळीं सजमतां सगळीं आहाय मू बरीं. आनी आतां मातशें फ्रेश जावन येयलां बरें न्यू रगत. सो ताका लागून फिल्टर रगत मातशें एनर्जेटीक. सो मागीर गाडी निवळ करुया मरे. आनी thank you तुमकां सगळ्यांक. राव गो उलयता न्हू हांव. आनी तें पॅच करतलें ताका तें युट्यूब केल्लें आसून तोंड चड चलता पॅचा पॅचा पॅच कर. ओके आनी thank you तुमकां सगळ्यांक. म्हगेली रेसिपी लायक जाली मू. आनी तुमकां लागून हांव चिली चिकन घेवन येतलो. तें खुशाल जाता चिली चिकन म्हणल्यार तें कान पत्तून हांव मेळटो न्हू. ओके आनी thank you तुमकां. तुमकां कमेंट केली मू सांगलें मू बरें जालें मू. आनी भाजयेची रेसिपी जाय म्हूण सांगला फ्लॉसीक कोणें आमगे सबस्क्रायबरान. ओके कोणें म्हणल्यार आमी नांव घेयनाय तुम मागीर बेजार येनाकाय कित्याक आमी आजून पासून कोणाक नांव घेयलें नाय. कोणा एकल्या नांव घेयल्यार मागीर दुसऱ्या राग येता न्हू. सो ताका लागून आमी सबस्क्रायबर म्हणटाय. सो राग दवरनाकाय नांव घेयनाय म्हूण. ओके सगळीं आमकां एक सारकी. आनी Thank you तुमगे सपोर्टा लागून. ओके, तांकां लागून आमी इतले मुखार पावली न्हू रे. हय, आनी गाडी धुवपाची, आनी गाडी धुवपाची म्हाका मातशें हरोज मारता, आतां चलोन येयलें न्हू, सो मातशें हरोज मारता थिंगसून बसी वचोन येयलें म्हणल्यार गरमी आसा सामकी जायना. सो जेवपा मातशें रांदता, तें रांदता म्हणल्यार पारभास रांदून जालें तेगेलें. किसमुरे वास बरो येयला सारको. चया ह्या पसा केस जाल ती लास्ट टायम केलें तेन्ना बरें जालें ना म्हणटालो. लास्ट टायम बरें जालें ना, हे फाटी वास बरो येयला. हांव बरें जालें ना जाल्यार बरें जालें ना म्हूण सांगता हांव. हांव तशें कोण बेश्टें अशें कोन्न सांगना तेका. बरें जाल्यार दिता पेट. हय, आनी मागीर स्कायलांनी आयस्क्रीम आतां ती मेल्ट जालोली, एवडो घेवन येयलोलें सांगलो न्हू तुमकां, एवडो खंयसान घेवन येयलो ते आतां दिल ना म्हूण रडटा, पयलीं जेया म्हूण सांगलें तेका. ओके, जेवपा तयार करताय. फॅन बंद करून दवरलाय. अरे फॅन चोय हेंकां फॅन गरम जाता आसता घरान. हांवें बंद करून नासलेलो, हांवें लायिल्लें. सो आतां जेयताय. बाब येतलो, बाबा स्कूल सुटला आसतलो. सो बाब ना आतां येता एकलो. सो येत म्हणल्यार कॅन्सल शिकयलो तेका, तो इयर 5 आसतना. सो तेका हांवें बाब हो जालो तेन्ना हांव पयलीं वयतालें, मागीर म्हाका कास्तीक जावपा लागलो कित्याक तेका एक्झिमा लागून प्रॉब्लम जाता न्हू. सो तेका लागून हांवें तेका मागीर शिकयलें येवपा वचपा, इवन बसीचेर बीन शिकयलें तेका मातशें मातशें, बट सगळे टायम न्हू. सो आनी अचेच खायल्यार रोटच हे. सो तो येता, सो सोडलें तेंकां स्कूल. येतलो 2 पावण 2 2 म्हणल्यार पावतलो. चोयता वॉल्टा किसान तो रावता काय जेयता काय म्हूण, कित्याक डायलिसीस कोण येयल्यार रोखडो जेवपा वयता साम पाका पाका सारको न्हू रे. हय, भूक लागलो होत न्हू सामकी. एज एपल खायलें ना तुवें? एप्पल वेपल तो पावना आयचो. ओके, दिलो तेणें चुडाय दिल्लो म्हाका, चुडा हांवें खावंक गेलो ना. ते चुडा खायल्यार मागीर पोट हें जाता, भरल्या फुल्ल्या भशेन जाता. आनी घरांतलें मागीर जेवण जेवूंक मेळना. हय, जेवण जेयल्यार मातशें बरें न्हू. सो मागीर जेयतलें, मातशें रेस्ट करतलें आनी तेका घेवन वयता आमी गाडी निवड करपाक. हे गाडी आतां निवड करपाक न्हू, गाडी सांजेर केंस मारूंक जाय पयलें, केंस मारूं वचपा न्हू. हय, सो केंस मारपा वयतलीं, केंस मारून गाडी निवड करपाचो. हय, आनी बाब येयलो म्हणटकीर चोयता वॉल्टे किसान तो तो पयलीं जेयता काय बाबा रावता, नाजाल्यार तेका वाण दिता. चोयता बाबा बीन रावना वयता जेयता हय. आनी किसमरे रिव्यू दितो तो केस चलती चोया. सो तेगे जेवणाक वता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, मागीर मेळटा म्हणल्यार सांगता किसमूर केस जालो आहा ती. सो आनी आमी चोय आतां भायर सरलाय. सो भायर सरलाय म्हणल्यार तुमकां सांगलो न्हू तेंगे केंस कातरुपा वयता म्हणून. सो केंस कातरुपा वयता. अजय त्रियो येताय एकलो. अचय अचय वॉल्सो तुमकां मेळोन नासलो न्हू. आसूं यो, बसीचेर वयताय आमी, बसीचेर वयताय आं, कारान वचनाय. वॉल्सो जाप कर मरे. Hi my YouTube family, how are you doing? I hope you are doing good, and I'm also doing good. We are going somewhere today. Somewhere खंय? To cut our hair. हां, चोय तेगेलो चोय रोखडे केंस वाडटाय तेगे पूण. आं हय, आं चोय फाटल्यान उलयता चोय, कचे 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 करे मार घालता न्ही. आं, सो वयताय बसीचेर वयताय. आनी स्कायलान गेलो आनी आमी केंस बीन कातोन येयली. आनी वचय वॉलस्टर आनी वचय स्कायलॅन. वचय गो गो गो. हय चल. आनी वचय वॉल्टा वयता मुखार, तेणें मातशें ट्रीम केलाय. सो आयसलँड आहा न्हू, सो थिंगसोन थोडेशें शॉपिंग करून येयलें. ते धडाको हें गे वॉलस्टर. आनी वचय वॉल्टा गे हेअर कट तामीळ जावन येयलो तो आसलो बरो, आनी जावन येयला. केंस कातरूंक लायले म्हाका. आनी आतां ते वयताय घरा आनी हांव वयता मातशें पार्लरां, मातशें काडूंक पडटशी अजय. ओके, चल हांव मातशें पार्लरां वचोन मागीर येतरी मागीर मेळटा. आनी हांव पार्लरां वचोन येयलें आनी हेंकां च्या बीन दिली. आनी आतां हांव वयता सकल गाडी धुवपाक. ओके, सो गाडी धुवपाची आनी भितर क्लीन करपाची. वॉल्टर जालो आहा रेडी. आनी हेंकां ना न्हांवयलें ना, कित्याक हें केंस कातून येवन न्हांवयलें ना, कित्याक गाडी हें करपा जाय न्हू. सो तेका लागून. सो आनी ग्रीनफायड गेलो न्हू, गरमी चड जाता म्हणून वॉलस्टरान म्हाका कितें गेलें तें चोय. फॅन. दोगांय फॅनार झगडटाले सामके. सो फॅन घेवन येयलो तो वॉल्टर्स. आतां माय पोश आहा न्हू काय खंय, माय मिन्स मी पोश आहा न्हू काय खंय. माय आतां कामां वयता न्हू, माय सो तेका लागून पयशे ना हेल्मेट मुखार तें घाल रे 100 पावण. वॉल्टर तुज्यानी घर जालें शें हांव पार्लरां वचोन येयन चोय. घर जालें खंय तें. तेगे उरलो हा. फिल्टर लायन घर कोत्ता हांव काळेलें. बरें जालें मेकअप करना म्हूण. आनी वचय वॉल्टान वॉलस्टरान ओपन तें बी केला. काडलें ना तेजें मुखार. आनी स्कायलान गाडी धुवपाक कितें घेवन आतां जग बीन रेडी. तुगे जग दाखय मरे. राव रे तूं कोत्ता. आं बरो येता. बरो आहा. हिंग चोयन घेयलो तो आमी. आं चोय तुगे हांव सामान दाखय यार. चोय. आनी चोय सामको आहलो परस हॉट जायन येयला. आनी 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 हेचो हेंगे हेअरस्टायल केंस कातून हाडलो ती सो तेशें कातरलो हें. आनी हेगेलें चोय कितें लायन खूंय आहा तुगे लायनो दिसती पडना. आं लायन बरी मारना तेणें. तो पळय हांव सदां कट कोत्तो आयज नासलेलो दुसरो आहलेलो. चोय तो हांवें फॅन एक लागोन घेयला. सो एक ना मातशी गोरमे बीन गेले जाल्यार सामकी हें जाता. ओडो केंस कातुरपाक गेले तेन्ना कितें जात म्हणपाक लागलो. बरें जालें हांवें फॅनान उदक वयलो म्हूण. सो आतां गरमी चड जाता जायना सामकें. बसीन चलोन या म्हणलो तें बसीन जायना म्हूण चड गरमी जाताली. ओके आतां वयताय कितें करपा रे? गाडी धुवपा सांगलें ताका. फुडो या म्हणटा तें. फुडो म्हणल्यार येयना. हांवें म्हणलें राव मातशें वत हें आहा न्हू काय म्हाका धुय म्हणटालें. भोंव बरें आतां गाडी धुवपा जायना. चय चय कशें करून सांगलो गाडी न्हू ताका धुवपा लावपाची. सांगलो न्हू पॅकिंग तुमकां. मारया खंय भितर बेश्टे. हांवें म्हणलें गाडी आख्खी मेड जालो आहा बसोन जाता म्हणलें. आतां वयताय उरलो प्रोसेस करपाक. आनी मागीर फेशलांनी उलय म्हाका. मागीर उरलो हा कित्याक आयज मेळटा खाल्ला हांव उरपा ना. बरें जाल्यार जालो मातसो कितें आनी कितें न्यूज चोयला खबर ना. हांव मगे दुसरी स्क्रब करतालो सो तें करता हांव. बट आतां कितें आनी कितें घेवन येयला. तोंड बरें जाल्यार पुरो फंक्शना दीस चोयल्या हांव दुसरो कोण जालो मू मुमरी बी येयन. तुका अडकोवपा इसरोले अशें म्हणटी न्हू. मागीर चोयल्या हें मुमरी येयला मागीर म्हणपा न्हू म्हज्या चांद पे दाग रेता हे म्हणून. बरें हा बरें हा चलया आमी आतां. आनी वॉल्टा हेचो गाडी मातशें हाटलान हाडला. आनी आनी हेचो मागीर काड हें हाडलें. तें काडलां आसतलें. खूंय तें? म्हाका पळयता मुखार चोयल्यार कळटा निवळ केलो हांव कितें पिसो. गाडी निवळ केली हांवें. आतां उरलें तें गेलें काम सगलें. म्हाका कळ्ळें हेणें गाडी निवळ केली कित्याक मुखार ना मॅट निवळ आहाय. म्हाका पिशार काडून येयला मुगे गाडया न्हू गो. म्हण म्हणपा म्हणटूय हें न्हू. आमगेली गाडी बीन क्लीन करून जाली. क्लीन म्हणल्यार सकाळ फूड केलो न्हू भितर. आतां फकत केलें तेणें उदक मान धुयला. तरी जाली सारकी साकोस जालोलो सारको हें जालोली मेड जालोली. आनी हें मारना हिंगा म्हणटा आपल्या गाडये त्या लायनाक म्हूण. तो बाब ना तुमी चोयला दिसता लास्ट विडियो तो तेगे सायकल चलयता तो तेजे बराबर थिंग हेडोंक गेला. ते खेळटाय थिंगा. सो चोयता बाब ते कितें करताय ते थिंग खेळटाय ते. आतां आतां वयता आतां वचोन तेगे फेशियल करपा जाय आतां. सो फेशियल करता गेले. आनी सगळे हेड बीन हिंगा मान गेले. आपयता तांकां चोयता कितें करताय ते थिंगा. सो फर्स्ट टायम ना ते गेले हिंग हेडों. आमी केन्ना अशें करून सकल म्हणजे आमी सकल केन्ना देंवनासलोली. सो केन्ना ते हेडोंक पावनासले भितर उरताले. आज गाडी धुयता न्हू निमिताचेर. पूण तो चेड ना तो तो तेका चोयले जाल्यार येता हेडों बीन आपोवपा येता. बट म्हाका लायक जायनासलेलें अशें करून धाडपाक. सो आयज ते गेलो हाय. आनी चोय हिंग ते खेळटाय. आनी ते चोय क्रिकेट खेळटाय खंय. आनी स्कायलान बॅटींग करता. Out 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 out. So त्याचं क्रिकेट खेळटाय. आनी आनी 2 मिनटान वयताय आमी वयर. वॉस्ट्रा मातशें हाडिया आनी आमी वयताय वयर. स्कायलाना घेवन वयता हांव वयर. ते म्हाका भिरांत दिसता कित्याक हांव वयर गेलें जाल्यार गाडी बीन येताय न्हू हिंगा. सो तेका लागोन सो तेका लागोन हांव तेका दवरपा ना. स्कायलाना घेवन वयता हांव. ओके आनी आमी येयलीं वयर. आमी येयलीं म्हणचे हांव येयलें वयर. वॉल्टर ते आहाय थिंग सकल ते बाब ते ना थिंग खेळटाय. सो म्हणल्यार हांव म्हणल्यार हांव वयर वयता सगळें घेवन. तूं म्हणलें याय म्हूण मागीर. सो हय फेशियल आनी आतां करुपा पावपा ना कित्याक तो आहा तेंचे बरें थिंगा चोयता हाल बीन करूं करूं मेळ्ळ्यार कोत्तोलें, ना जाल्यार फेशियल पाड पडलें तेगेलें. ओके, सो हांव ना मुगे ना व्हिडिओ ना हिंगा एंड कोत्ता. तुमकां तर सपोज आयज मुगे हो व्हिडिओ लायक जाता, प्लीज लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब करपा विसरो नाका. Till then, take care, bye, see in my next next video. मोग आसती.